शाणू दाडे वखद घालते शाणू घर खंयचे गाव म्हणून येथे दुकानाकडे चाल्या पुरा खंय बरसा हय येथे सकल त्या दुकान असते पळय सकल त्या रस्त्याकडे ती रोकडा सांगता लोक सांगता हय ती सांगता त्या दुकानार चाल्या खंयच्याय टायमार येयल्या घालता हय हांव घरा उरता फोन नंबर बीन कितें आसा तुमगेलो ना म्हळ्यार ते गेले मोबायल आपल्या चेडांनी खंयच्या टायमार दुकानार चाल्यार सांगता कोणूच हांव खंय घरा उरता नाल्यार वयत उरपा हेवटे दाद आपल्या ते फाटल्यान ते मिरसांगे रोयला आमगे पोस कितें जालें दुखलें बरें दिसलें तुमच्या भुरग्याचे समज दाढी उसळटा जाल्यार पेन किलर दिवपाच्यो बंद करा एक धांव तुम्ही ह्या बार्स गांवाक मारा ज्या जाग्यार शाणू वेळपाचें घर खंय गा विचारा आनी तुमकां तुमचे आन्सर मेळटले म्हणल्यार ज्यो दाढी उसळटा त्यो बंद जातल्यो ही गॅरंटी हांगा आसा सो आमी कवरेज दिता तेन्ना तुमकां जागृत करपा खातीर ही कवरेज दिल्ली आसा हे गांवठी वखदाचेर भरोसा थोडे करना पण जेन्ना ही परंपरा चल्ल्या 200 वर्सां पयलीं साकून अशे कितलेशे गोंयकार भाव हांगा येवन हे वखद घालून बरेय जाल्या जीएमसीच्यो नर्सी खंय हांगा वखद घालपाक येता ज्यो नर्स्यो सरकारान दुसऱ्याक बरें करपा खातीर घेतिल्ले आसा तांकां सुद्दां ह्या गांवठी वखदाचो आयज गरज पडल्या सो आमी कवरेज दिल्या बार्स गांवांतल्यान तुमकां समज अशें कोणाक समज एड्रेस जाय किंवा तुमकां वखद घालपाक जाय कित्याक भुरग्यांच्यो दाढी उसळी नंतर सोंसपाक जायना त्या खातीर एक फावटी एक 15 मिनटांचे गांवठी वखद कानाक घातले नंतर तुमच्या भुरग्याक सुशेग मेळटलो ह्या खातीर आमी विफ सांगेम फोरमाच्या माध्यमांतल्यान हो न्यूज तुमचे पर्यंत घेवन आयिल्ले आसा देव बरें करूं कोणाक समज एड्रेस जाय किंवा ह्या जाग्यार येवपाक जाय जाल्यार विफ सांगेम फोरमाक व्हॉट्सअपाचेर कॉल करा आमचो नंबर आसा 9405215578 हांगा आयले नंतर झाडपाल्याचे वखद कानाक घातले नंतर तुमच्या मनाक जे तांकां दिवपाक जाय पयशे किंवा जे कितें तुमी दिवपाक सोदता ती मागना अशें खंय तांकां तेंच्या पुर्वजांनी उतर दिला की मागप ना सो ह्या खातीर ह्या जाग्या वयल्यान आमी ग्रावंड रियलिटी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा देव बरें करूं पळया बरें तुगे कितें जाल्यार आल्ला ना अशें आंग बुड्डत जाल्यार तें बी दिता हांवें कितें म्हणटा आंग बुड्डत जाल्यार खाजेत जाल्यार उदक अशें जाल्यार तें बी दिता हे आतां कितले टायमान जाता कितें मातशें उरो 5 मिनटां उरोय ना कितली वर्सां जाली तूं हें दिता केन्सान दिता हांवें येता लोक हय भरपूर येता दिसा दोग-जाण तरी येता खूब वर्सां जालीं कितें म्हणटा ह्या वाड्यार बार्स बार्स समज आमकां पळोवन कोणी समज आयला हांगा जाल्यार तुकाय बरें पडटलें नांव कितें तुगेलें शारदा शारदा गांवकर ना येळीप वेळीप झाडूपाल्याचें सगळें हय झाडपाल्याचें झाडपालें आंग बुड्डत जाल्यार न्हू आनी खाजेत जाल्यार तें दिता आमी तूं कोणा कडल्यान शिकली हें दिवपाक तूं कोणा कडल्यान शिकली म्हागे घोवा कडल्यान घोवा कडल्यान तुका कळ्ळें हय पयलीं तेगे बापूय दितालो मागीर तो घोव दिवपाक लागलो मागीर आतां तो अशें करून मेळट वयत न्हू मागीर हांव दिता पळय आतां लोकांक बऱ्या पडना जाल्यार आंग हाडला आहलें न्हू तेज्याक मागीर बऱ्या पडटा तेज्यानी तूं बरी जाली हय तशें जालें तशें आतां घालता चालू तें दिता आमी चुरक मारून मुतो जाल्यार तें थांबा तें दिता तशें करून कितलें दिता आमी आतां हे काना खातीर दिसा 2 जाण तरी येतात हय कोण जाल्यार पावतात पावतात काल सांजेर काळोख जाल्यार एकटो घालून गेलो एक फावटी घातले नंतर मागीर उसळना ना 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 उसळना ते पयर खंय एक गुळी घेतली खंय तेणी दातराक एक पयली दिसा गुळी घेतल्या गुळयान निवळ जालें ना खंय मागीर दुसरे दिसा हांगा येयली चड जालें म्हणून तें घालून गेलो मागीर परत तेंच्या फाटल्यान दुसरो एकटो येयलो थंय बी तसो म्हणून पावलो गुळी घेतल्या फुकट खंय गुळी घेतली म्हणून बऱ्या पडना त्यो हे घातले नंतर कीड मरता हय कीड मरतना येता कीड दिश्टी बीन पडटा पडटा पळया तेगे येता बी कितें येता थोड्याले खूब येता लोकां एकटे एकटे 10 येता हय न्ही हय पळया येत जाल्यार तेगे पळया 5 मिनटां उरल्या गो हय थोडं येयल्या पळय येनो तेणी पळयलें ना हे हय कितले येयल्या हे किडे हय
पळोवंक जाय न्ही. दाड उसळी नंतर वखद दिता हें तुमकां खबर आसा हांगा जाता बरें हो जाता बरें. येता लोक हो खूब की सायडीच्यान घरां आसली नंतर लोक विचारता खंयची घरांनी विचारता वखद घालते घर खंय काय विचारता आमी मागीर सांगता हे म्हणून. हे म्हणून कितली वर्सां जाली अंदाज कितें आसा? वखद खूब वर्सां जालीं ती घालता. खूब वर्सां जाली. तुमी खंय गेल्ली आतां? काजूक. काजूक. खुबशे लोक घराक पांय दिवन वता ह्या निमतान. हय खूब लोक येता. येता विचारता कोणी? हय विचारता वखद खंय घालता म्हणून आमी मागीर हिंग घालता म्हणटा. तुमच्या वाड्या वयल्यान कोणी समज दाडी बिडी किल्ले दोतोरागे वचपाक बंद जालें आसतलें कोण दोतोरागे वचना आमी. कोण ना हिंगा घालता वखद. खुबशे जाण आवय बापूय आसा आपल्या भुरग्याक जेन्ना दाडी उसळटा म्हूण दोतोरागे घेवन वता आनी भुरग्याचें रडप चालू आसता अशे आवय बापायक तुमची कितें मेसेज आसा हांगा घेवन येवचें तांकां? ती मागीर घेवन येता आमी मागीर तांकां सांगता तांकां दोतोरागेर बी व्हरना कित्याक त्यो गुळी बी दिवप म्हळ्यार मातशें तांकां कित्याक दाडी उसळटा वेगळी आनी गुळी दिवप म्हळ्यार भितर मागीर तांकां मातशी ती माल वयता मागीर म्हणून ती मागीर आमी ती झाड पाल्यार वखद घालता मागीर तेन्ना ती निवळ जाता भुरगीं. अशी भुरग्याक तुजे कडेन घेवन येवचें? घेवन येवचें भुरगीं. घेवन येवचें कांयच रिस्क ना रिस्क कांय ना आनी ताका बंधन काना घातलें म्हणून कांयच ना टेन्शन कांयच ना झाडे ते आमी झाड पाल्याचें घालता एक काना बद्दल कितें डाग पडटा कांयच ना कांयच ना आमी एक 1.5 वर्साच्या भुरग्या पासून घातला. ओके अशी 1.5 वर्सां भुरग्या पासून घातला आमी कित्याक मातशें अशी एक वाटेन मोठें जातकीर तेन्ना मागीर घालता आमी मातशें हें करून तेन्ना कांय भुरग्या बद्दल भिवपा कांयच ना आनी काना एक घातलें एक पड्ड्या कितें जातलें टेन्शन कांयच ते घेवपाचें ना. सो तुमी दाडयेचें वखद दिता आनी हांगा पुळेर जे पांय डाग पडटा ते पाळ बारीक पुळेर आसता आनी तो कुसता आस्ते आस्ते मागीर ताका ते मागीर वखद दिता. ओके ती म्हणटाली तुजी घरकान्न दाड सुजल्यार सुद्दां तुमी वखद दिता? ताका मागीर चड जर उरलें एक दाडवण हें मोटें जावन अशें उरल्यार ते मागीर एक रगत अशें भरता ताका शेड रगत मागीर ताका आमी ताका मूळ दिता आनी मागीर तें झरोवन तें मागीर तें लावपाचें मागीर तें क्लियर जाता. थोडी नर्सी खंय तुमगेर येता दाडये वखद घालपाक हें कितलें खरें? ते आतां पयलीं एक आगोंदच्यान एक पाद्री तो येयलो आमी ताका अशें वळखना तो घेवन आनी तेगे बांबोळी एक नर्स आसली ती वास्कोची आनी ताका बॉम्बे ऑपरेशन आहलें तें करपाचें तो आमगेर हांगा पळय वखद घालून येयलो तो क्लियर निवळ जालो दोग तीग जाणां ती निवळ जातरी मागीर तेणी कितें केलें फामिलीक आपल्याले बॉम्बे व्हरनाका जे पयलीं हांगा वखद घालया आनी मागीर तूं वचपा जाल्यार चल अशें मागीर तो फामिलीक घेवन येयलो वास्कोच्यान आनी मागीर तेणी वखद घातलें एक जालें 25-28 वर्सां सुमार जातलीं इतलें पळय आनी मागीर तें वखद घालतरी ती मागीर क्लियर जाली हांगा मागीर ती परत येवन आमचे कडेन बी येवन आतां येता वर्सां एक कितें सोलां कितें घेवन येता आतां एक 7-8 वर्सां जालीं ती येयना आनी तें बरें मागलें तेणें कित्याक नाल्यार आपलें भुरगें म्हणपा लागलें आनी जर ऑपरेशन केलें आपल्याक डाग उरतालो म्हणपा लागलो. आतां ऑपरेशनाची वेळ आयली तुमची गांवठी वखदान ऑपरेशन नाका जालें करपा पडना इतली शुअर वखद. आमी दिना आमी तो परमेश्वरा नांवार वखद घालता वयर आमच्या आज्यान ज्या जाल्यार परमेश्वरा नांवार आमी वखद घालता ते हातान मुड्डोवप दडोवपा बी कांय ना आमगे विस्वास तेजे आनी ते नांवार वखद दिता आनी कोणी नाल कितें जाल्यार आमी तो देवळान फोडटा घरान बी फोडपा येना आमी तो देवा व्हरून थंय दिता. आतांच म्हाज्या चल्याक आरोवाक तुमी वखद दिला 15 मिनटां तुमी ताका दवरलो कीड पडल्यो आतां मागीर केन्ना घालप हें वखद? हें वखद आतां तेणी सांजचें एक जेवच पयलीं एक पाटी घालप एक 10-15 मातसो उदक घेवन निवळ उदक आनी तें मुड्डोवप आनी मातसो रोस काडप काना घालप एक 10-15 मिनटां जालीं उडोवपाचें आनी परत जेवन मागीर परत घालपाचें न्हीद तरी एक तशी दवरपाचें 10-15 मिनटां कांय जायना तें जितलें गरम जाता तें तितलें बरें आनी तें मागीर उडोवपाचें आनी जालें 3 फाटी घालपाचें. दुसरे दिसा मागीर दुसरे दिसा मागीर तशेंच सकाळीं वेलें घालप सकाळ फुडें घालप ना तें मागीर जे 12 जावन गेले नंतर मागीर तें एका इतल्या तें घाल आनी मागीर फाल मागीर सांजचें तशें घाल तूं सांजचें 2 दीस घातल्या 2-3 पाटी फ्री जाल्या म्हूण दवरून 2-3 पाटी घातल्या म्हूण बरें तें भुरग्याक. फक्त गरम उदक मिक्स करपाचें थंड उदक निवळ उदक अशें. ओके सो देव बरें करूं. बरें देव.